तुम्ही डोर टू डोर भोंवता न्हू, हय. कसो आहा तुमचो रिस्पॉन्स? आमी आतां डोर टू डोर भोंवता आनीक आमगे दया गांवकाराली बावली घेवन भोंवता आनी वचत थिंगा आमकां बरो लोकांनी दिल्लो आसा आनी आमी निवडून येतले म्हणून आमकां सामकी गॅरंटी आहा. आनी तशेंच आमगे खोतीगांव गांवनगरी बी आमकां सामको बरो सपोर्ट आहा आनी तें ह्या वाटेचें पळयलें जाल्यार आमकां सामकें आमी 100% जिखले इतली आमकां गॅरंटी आसा सामकी भोंवले कडेन सामकी इतली हें दिवंक शकता. आतां आमकां एक कडेन आमी भोंवून जाले गालजीबाग, तळपण, सातहळशें आनी लोलयां बी आमी तिकडेन भोंवल्ले आसा आनी आमकां थिंगा खूब लोक सगळे बरे हें करून हें करता आपयता बी आनीक आमी वचोन बी येयल्ले आहा आनी लोकांनी आमकां सगळे आसार तुमचे फाटल्यान आमी म्हण सतत वचत थिंगा आमकां आशिर्वाद सगळे दिता सामके. त्या गांवकार म्हणटा बरो मनीस आनीक बरो काम करपी आनी सगळे कडेन ताका सामकी वळख आहा, सगळे लोक बरे आहा आनी बरें हें दिता आनी लोकांक सगळ्यातले पावता आनी तशें म्हणून आमी आज तेजे फाटल्यान आसा आनीक लोकांनी हांव सगळ्या कडेन मागता ह्या दया गांवकाराक सामकें सगळ्यांनी कांयच चिंतनासतना बरें करून साथ दिवचो आनी ताका निवडून हाडचो.